हमें एजुकेशन डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन एक लेटर केला तशेच हेल्थ डायरेक्टर आसा तेकाय बी हांवें कॉपी केल्या आनी सांगला की इस्कॉलान कशा रितीनी भुरग्यांक थंयसर टॉर्चर जाता डायरेक्टरान इस्कॉलान प्रत्येक हितून टॉयलेट आसा काय ना तें पळोवपाचें सेक्सुअली हेरेसमेंट कमिटी आसा काय ना पळोवपाचें तांकां ग्रावंड सारको आसा काय ना पळोवपाचें तेंचे हेल्थाचे थंय कॅर घेता काय ना पळोवपाचें सोशल वर्कर थंय आसा काय ना पळोवपाचें ज्या रितीनी आज इतल्यो केशी भायर सरलेल्यो आसा आनी भुरग्यांक टॉयलेट बिलेट थंय बरोबर ना थंय तांकां कितले तरी हे जाता त्रास जाता तेय बी पळोवपाची गरज आसा इस्कॉल कितले तरी इस्कॉल हे अशें आसा तुमकां खबर आसा माड्डोळा एका पुलीस स्टेशनांत कंप्लेन मार्चान खरें म्हणजे जाल्यार चेडवाक तो हेरेसमेंट जालो पण ताका दोले दामून इस्कॉलान आपलें नांव पिड्ड्यार जाता म्हणून एडिया जे आसा इस्कॉलाचे डायरेक्टराचे जे तेंच्या सकयल जे एडिया बी आसता पयलीं ते एडिया स्कुलांनी अशे भोंवताले सायकलींनी भोंवताले हे एडिया आज देवाचे कृपेन तेंचे कडेन स्कूटर आसा गाडी आसा सगळे आसले इस्कॉलान कोण इन्स्पेक्शनाक वचना आमकां रिक्वेस्ट आसा आमच्या डायरेक्टरा कडेन की तुमी इस्कॉलांनी अशा रितीनी वचपाक जाय इन्स्पेक्शन करपाक जाय चेडवांचो मंथली प्रॉब्लेम आसता तांकां आनी जेवणाचो थंय प्रॉब्लेम आसता तांकां थंयसर टिचर क्लास एक्स्ट्रा आसता ती वेवस्थीत थंय क्लासाक येता काय ना तें पळोवपाक जाय भायल्यान जे भुरगे रावता थंय पळोवपाक जाय ह्या सगळ्या गोश्टींनी खरें म्हण जाल्यार आमी तें हायलायट केलां आनी तांकां सांगलां की ह्या सगळ्यो गजाली तुमी पळोवपाक जाय आनी इस्कॉल म्हटल्यार एक कितें म्हणटा तें भुरगे थंयसर शिकोन वयर सरपाचें म्हणजे पुराय आमचे नागरीक जे आसा ते आमच्या इस्कॉलातून हें जाता म्हणून इस्कॉलांनी जे जे कितले पर्यंत मॉलेज बिलेज जाल्लेले आहा असल्या टिचरांक तुमी दवरूं नाका म्हणून आमी केल्यार डिसमीस करा म्हटला अशी कितें कंप्लेन आसा जाल्यार सगळ्या टिचराची मिटींग घेवन सगळें हें सगळे जाग्यार घालपाक जाय हांवें डायरेक्टराक कित्याक बरयलां कित्याक मिनिस्टराक टायम आसना आमचे एज्युकेशन मिनिस्टर पळय आसा प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर ताका टायम ना म्हणून डायरेक्टरान हें सगळें करपाक जाय कित्याक तो डायरेक्टर जाला पगार येद्दो व्हडलो घेतलो म्हणून जायना ह्या सगळ्या गोश्टीन लक्ष दवरपाचे तितलेच गरजेचे आहा कितले तरी सर अशे आसा जिंची कंप्लेनी आसा की भुरग्यांक घातलेले चेडवां घातलेले फकाणां केली हे केले भुरग्यांक नाका जाल्ली पिक्चरां दाखयली माती गोबर सगळ्या म्हणून आमी आमकां जाय की ते इस्कॉलांनी सेक्सुअली हेरेसमेंट कमिटी जाय थंयसर टॉयलेट बिलेट कितें आसा ते वेवस्थीत आसा काय ना तेंय पळोवपाक जाय कित्याक तेंचो तांकां बारीक बारीक मंथली पिरियडाक लागून बी जो प्रॉब्लेम जाता तोय बी थंयसर तांकां टिचरी आमकां हांवें एक लेटर करपाक कारण एकूच आसा की एका टिचरीन खंय एका चेडवाक ताका सगळ्या आंगाक कितें लागल्या उपरांत ताका बाथरुमांत वचोन दिवंक ना ताका लागून खंय ते टिचरीच्या आवय बापांनी कोणाक तरी सांगलें आनी ताणें मागीर म्हाका सांगलें आनी म्हाका ताका लागून अशें दिसलें की हांवें डायरेक्टराक एक लॅटर दिवन मातशें तेजें कळीत करपाचें की तांकां हें पळय अशा रितीनी स्कुलांनी घडटा म्हणून फाल्यां टिचर्स डे म्हणून सांगपाक सुद्दां म्हाका एक लज दिसता की टिचरांनी ह्या दिसांनी ज्या ज्या चेडवांक पळय त्रास केला एका वेळार आमी जेन्ना शिकतालीं आज सुद्दां जर आमचे सिनियर सर आमकां जर दिश्टी पडलें सर पांयां पडटा तुमकां अशें आमी म्हणपाचें आमकां त्या रितीने आमकां शिक्षण दिलें पूण आतांचें एज्युकेशन तशें ना अशें दिसता सर बाटली हाडूं काय असलें चल्लां भुरग्यांचें म्हणून हेजेर खरें म्हणल्यार जातींनी लक्ष घालपाचें गरज आसा कित्याक हे भुरगे फाल्यांचे आमचे नागरीक आसा आनी हेचेर लक्ष दवरपाचें चड गरजेचें खुबशे इस्कॉलांनी गव्हर्मेंट इस्कॉलांनी न्ही टॉयलेटी वेवस्थीत ना प्रायवेट इस्कॉलांनी बी टॉयलेटी वेवस्थीत ना तांकां एक तर दार तरी कितें जाल्लें आसा नाल्यार टॉयलेटीन भितूरल्यान उदक तरी ना जाल्यार कितल्या तरी इस्कॉलांनी न्हू अशें आसा गांवांनी म्हणजे आपल्या पेडण्या सारक्या गांवान काणकोण सारक्या गांवान वाळपय सारक्या गांवान रानांनी इस्कॉलाच्या फाटल्यान झाडां आसा थंय वचून बसतात भुरगीं आमकां खबर आसा पण हें खरें म्हणजे जाल्यार दखल घेवपाची चड गरजेची आहा ताका लागून चीफ मिनिस्टरकूय कॉपी केल्या आमी हेल्थ मिनिस्टरकूय पळय कितें आसा न्ही इस्कॉल म्हटलें की ते ह्यो सगळ्यो गजाली येवपाक जाय सगळ्यांत पयलीं येवंक जाय बाथरूम म्हणजे टॉयलेट येवपाक जाय तांकां मुतपाक घातपाक कितें आसा एखाद्या वेळार सकाळ फुडें बेगीन बेगीन उठल्या उपरांत ती इस्कॉलान पावपाक बेगीन जाय म्हणून धांवता मागीर तांकां ती वेवस्था टॉयलेटीन उदक ना नळाचो थंय वापर ना कांय तांकां हें ना बसपाक थंय वेवस्थीत ना सगळी घाण आसा ती साफसफाई कोणी करपाची इस्कॉल चलयता म्हणटकू तुमी हेडमास्तर न्ही तुमी हें सगळें पळोवपाचें न्ही हेडमास्तर जावं प्रिंसिपल जावं ह्या लोकांनी आनी एडिया पळय आसता तो असो तालुका वायज एडिया आसता एडिया जो आसता तो तालुका वायज आसता तेणें खरें म्हण जाल्यार ही सगळीं बारीक बारीक हें करून खंयचे कितें तो रिपोर्ट डायरेक्टराक बरोवपाचो आसता सद्या तेंचें सुद्दां कांय काम चलना पगार घेवन घेवन सगळे जाण ओगी आसात काय अशें दिसता पळय
तुमचे भुरगे शिकवून व्हडले झाले असतले, पण लोकांच्या भुरग्याक लागून तुम्ही जर आज फुडाकार घेतलो किती तरी बरे जाते. कॅमेराची गरज आज दिसता तुमका? प्रत्येक इस्कॉलान कॅमेराची गरज असा हे जर दिसता, फाटल्यान जाऊ फुडल्या कॅमेराची गरज असूकच जाय. कित्याक अशे नाका जाले इन्सिडेंट घडटा आणि ज्याचे करून कांयच इन्फॉर्मेशनच मेळना. तुम्ही वास्कोच्या स्कुलाचे तुमका खबर आहा, कॅमेरा नसल्या कारणान कोण भितर सरलो, कोणे किती केले कांयच कळेना, आणि एका लागून केस ती किती तरी वर्ष दामून होती.